मालिनी आंटी, तुम्ही कारापुरा गेलेली, कारापूरच्या लोकांक सपोर्ट करपाक आयज तुम्ही आझाद मैदानाचेर येयला, शिवोलेसान येयलेली आहा. कित्याक दिसलें तुका हांगा आझाद मैदानार येवचें म्हणून? पळय तेंकां काल 125 days जाले. काल 125 days जाले. हांव चिंतालें, खूब दीस जाले वयतलीं म्हणून म्हाज्या हेल्थाक लागून मातशें हांव फाटीं उरलें. सो आयज हांवें डिसायड केलें हांव वयतलींच आयज म्हणून. म्हाका पळोवन तेंचे चुचुरे दिसले, थंय तरी हांव चुचुरोंक नासलीं. इतले पयस सोटयां तीं येतात सकाळीं घरा कडेन रांदून आपल्या भुरग्यांक सांगून, आनी हांगासर तेंचें तोंड पळयल्यार हांव नकळो कितें म्हणून पळयता. चुचुरे दिसले हिंगा ती इतले पयस येता म्हणून. कितले त्रास काडून कितले पयस सोटयां येवं, आनी हांव आतां हांगासर 2 वरांक पावलें आसतलें. म्हाका कितें फिलींग जालें तें हांव जाणा. सो ती सकाळ दर्या ती सांज पासून तांकां म्हळ्यार कितें जाता आसतलें. ती मनशां म्हाज्या भाशेन जाणटी हान पळय, पाटीन चोडटा, दुखता, सगळे आपले फकत गांव राखोंक ती वावुरतात. कितें सांगू तर आंटी, तुका आमी पळयता तुकाच त्रास जाता, म्हणजे फिजिकली तुका त्रास जाता, भोंवपाक तुकाच त्रास जाता, तरी आसतना तूं येवन हांगासर सपोर्ट दाखयता. तर गोंयकारांक कितें उलो आसतलो? फाल्यां एक मिटींग आहा तर गोंयकारांक कितें उलो आसतलो? हांव म्हणटा सगळ्या गोंयकारांनी येवंक जाय. कसले तेंचे डिफरन्सीस आहा न्हू, मातशें ते पयस दवरात. हो आमचे पळय हिंगा बरयलेलें आहा न्हू, लास्ट ट्राय युनायट गोवन सेट गोवन. सो हांव युनायट गोवन सेट गोवन म्हणून सांगूंक सोदता. राखात आमच्या गोंयांत कांय ना बाबा, जालें काबार, कांय तुरोंक ना. आतां तर हें जायना न्हू, आनी आमकां गोंयांत कांयच आसचें ना. कितल्यो मर्डरी जातात, कितले एक्सिडेंट जातात, कितले वायट आमच्या जिवितांत पळोवंक नासलेले आतां हांगासर जाता. कोण कांयच उलयना, कोण कांयच करिना. आनी हांव एक्टिविस्टां कडेन मागता, कित्याक हांव सदांच पळयता जायते जाण आजून पावोंक ना. तुवें मानता की एक्टिविस्ट हांगासर पावंक ना, पावचे? कित्याक जाणा, आतां रामान म्हटलां तेंच हांव म्हणटा. रामा पळय तेन्ना मारलेलो, गांवांनी कॅन्डल लायट मार्च काडलेली, आनी हांव थिंगासर शेवले आमची आहली, आनी हांव तेन्नाय भायर सरलेली. सो आतां कित्याक ना? आय एम शॉक. पळय हांगा कोणूच लोक ना, कांयच ना. ती म्हणून मनशां न्हू, ती आमची न्हू, ती आमची हांगासर आपलो गांव वांटोवंक हें करिना. आमी तांकां सपोर्ट करूंक नाका. विरेश बोरकाराच्या वक्तार हांव आहली, कितलो लोक हांगासर आहलो. हें म्हाका सगळें पळोवन म्हजें काळीज दुखलें आयज की कोण ना. सो ती कोण तर ती आमची बाब भयणां न्हू. सो तुका दिसता की गोंयकारांनी येवन हांगासर सपोर्ट दाखोवचो? आनी फाल्यां तेंच्यांनी 4 आपयलां, आनी हांव युथाक युथा कोणें मागता, जेन्झी म्हणटा न्हू तांकां, हय, तेणी येवन सपोर्ट करचो. दाखयात मोग आहा म्हणून तुमकां गोंयचो. तर आंटी, ते सगळ्या कडेन मागलें. आतां एक मुद्दो जो चलता पळय तो आतां इलेक्शन जावपाचें आहा. तर इलेक्शनाक आमी जे ओपोजिशन आहा तांचो सगळो लोक मागता तेंचे कडेन की तेणी एकठांय येवचें म्हणून. आनी रामाचोय तो एक डिमांड आहा की तेणी एकठांय येवचें म्हणून. तेंच्या मदें झगडी चल्लेली आहा. आतां तूं एक सिनियर सिटीजन, आमचें तरी आयकना आसतलें, आमकां सोड, तूं तांकां कितें दितली? तुका दिसता तें म्हाजें आयकतलें? तुजें आयकतलें, कित्याक तूं सिनियर सिटीजन, आनी जे सिनियर सिटीजन आहा, जाणकार तुमी, जेन्ना जाणकार आहा पळय तेन्ना तेणी आयकूंक जाय. सो तुजोच तावो तेंचे कडेन पावो न्ही न्हू. जाल्यार हांव तेंच मागता न्हू, कित्याक झगडी आमची? कित्याक तुमी झगडटात? कित्याक तुमी फुटल्यात? तुमचे इगो कुशीन दवरात आनी सगळे एकठांय जाय. प्लीज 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 हांव मागता सगळे पॉलिटिशनां कोणें एक जायात आनी आमच्या गोंया राखात. आमकां तुमचो विस्वास आहा, आनी हांव नांव घेवन पासून म्हणटा, विजय सरदेसाय, म्हाका तुजो खूब हें आहा. हांव सजमता हें सगलें पळय जालां तांव ट्यू सगल्यांक लागीं हाड. तूं सिनियर सगल्यां बरोस. सगळे इगोज पयस दवरात. युरी आलेमांव जालें तें जालें, कोणें कितें म्हटलें, भुरग्यां भाशेन तुमी तें करिनाकात. आमकां ध्यान शिकयलां एकामेकाक बोगसूपाचें. सो बोगसियात आमी एकामेकाक, एकठांय जायात. आरजीकूय सांगता, खोशी आहली हांव जेन्ना तेंच्या
पयले ही नाटकां जाता ती खूब दूख जाली म्हाका मागीर तुकाय दूख जाली तेंच्या मदें कितें चलता पयलें दोगांय म्हणल्यार काँग्रेसूय करता आनी RG RG करता. सो प्लीज म्हणटा हांव तुमचे डिफरंट कुशीन दवरा आनी आमच्या गोंयांक लागून एक जाय वा म्हाका दिसता आमचो लास्ट चान्स हां. आमी मरोन वयतलीं बाबा आमचे आनी कितले दीस फुडली पिळगी आहा न्हू फुडले पिणकेक लागून तरी न्हू आनी दोर्या हेमे तेमे आतां पळय आनी कालूच वाजला काल आनी हूंय कितें मक्युरी आनी कितें Arsenic. लावला आनी 4 दिसां ते आमी खाल्ला ते सो ते सगळें साफ करूंक जाय न्हू आमचें नितो करूंक नाका कितलें पळय हें पण जालां सगळें आमी तर एकठांय केलें तें सारकें जातलें ना कांय जावचें ना परतून विजय सरदेसाय हांव तुका केन्नाच मेळोंक ना बट म्हाका तुजे खूब आशा आहा युरी बाबा तुकाय सांगता सोडात तुमचें डिफरन्स एकामेकाक कितें म्हटलें जालें फॉरगिव देवान आमच्या बोगशिलां आमकां तशें आमी एकामेकाक बोगसुया आनी आमी एक जावया तर मालिनी आंटी फाल्यां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आहा सगळ्यांक पयलें स्टेप घेवपाक म्हणजे फाल्यां मिटींग आसतली सगळे एक्टिविस्टांनी येवंक जाता बरोबर सगळे पॉलिटिशियन जे ओपोनंट आहा ओपोजिशनान आहा तेंकांय येवंक जाता बरोबर तो तुका उलो मागतली तूं तेंकां यो आ म्हण फाल्यां हय सगळे एकटीस आनी एक म्हाजो चड मोगाचो शंकर पळजी शंकर पळजी पळोवंक ना अजून हांवें ताका हय सो खूब जाण लोक आमकां जाता शंकर पळजी हूंय ना न्हू तो तेंच तो येवंक दुसऱ्यांचे ना हांव तरी सांगना पूण तेजे हांव सांगता बिकॉज म्हाका न्हू ते खूब लायक तो म्हाका कित्याक तो खूब झगडटा आमच्या प्लीज शंकर पळजी म्हाजो ताव तूं आयक आनी फाल्यां तूं यो हांव नको तुमचें कितें डिफरंस आहा तूं कितें बिजी हुंयसर हाय तें बी हांव नको सगळे एक्टिविस्ट फाल्यां यात आनी सपोर्ट करात शंकर पळजी तूं उलो मागता होय तुजो सारको फेवरेट म्हाजो फेवरेट तो कित्याक पळय तो कामाक करता रस्त्यान न्हिदता काय आंगाक काडटा आनी कितलो बोबाव मारता आनी हांव ताका शेवले येयलेली शंकर पळजीच्या हेका न्हू तो शेवले मेवलेलो रामा काणकोणकाराच्या हेका होय रामा काणकोण रामाक मारला तेन्ना आनी हांव ताका बोबर रामाकांत म्हणटा म्हजो फ्रेंड एक रामाकांत हांव म्हणून घरा मागीर म्हाका बॉब मारता मम्मी तेजें नांव रामा सो तेन्ना तो येयलोलो मारियन बाब येयलोलो मागीर तनोज येयलोलो हय सारकें आनी फिदोलबा येयलेले आनी कोण हांव म्हाका उगड आसना खूब जाणांची नांवां जाणा तूं हय तर आमी तुजे वटेन बाय प्रतिमा बाय तूं यो तर इतल्या जाणांक उलो मला सोजमता शंकर पळजी आमचें आयकता आसतलो आनी मालिनी आंटीचें आयकोन तूं फाल्यां येतलो सगळे डिफरन्सीस सोडा तुमचे आनी तुमी पयले एकठांय जावन या देव बरें लोकांक चान्स दिनाका एक्टिविस्टूच सारके ना एक्टिविस्टूच अहे लोक उलयता बाबा आमकां बरें दिसना आयकोंक तें उलोवणें जाता वय लोक उलयता मागीर म्हाका म्हणटा तूं कित्याक वयताय तिचो तेंचे सगळ्यांचें सारकें ना म्हणटा तशें म्हणटात मागीर हांवें म्हणलें आसोंक ना आसोंक म्हाका जाता ते भाशेन हांव वयतलें देव बरें करूं मालिनी आंटी आमी सोदमता तुजीं उतरां पयले सद्या विजय सरदेसायाच्या आनी युरी आलमाच्या कानार पडलें आसलेली आनी दुसऱ्या म्हणल्यार शंकर पळजीच्या तुजो फेवरेट म्हणला न्हू तो येतलो म्हण आमी सोदमता देव बरें करूं मालिनी आंटी